विविध प्रकारच्या घरगुती खाद्यपदार्थ निर्मितीत अग्रेसर असलेल्या पंचामृत इंडस्ट्रीजतर्फे मडगाव पंजफोड येथील हरिमंदिरासमोर असलेल्या श्री वीरेश्वर लिंगायत मठात अयोध्या श्री राम मंदिराची प्रतिकृती प्रदर्शनासाठी मांडण्यात आली। या प्रतिकृतीद्वारे जनतेला सांस्कृतिक आणि आध्यात्मिक महत्त्व समजावून सांगण्यासाठी जनजागृती अभियानास प्रारंभ झाला आहे। हे प्रदर्शन 15 ते 22 डिसेंबर 2025 पर्यंत सकाळी 10:30 ते दुपारी 1:30 वाजेपर्यंत आणि सायंकाळी 5:30 ते रात्री 8:30 वाजेपर्यंत नागरिकांसाठी खुले राहील। म्हजें नांव सतीश मुगरवाडी, मठाचो ट्रस्टी आसा हांगा। आनी आज आमच्या मठान स्वामीजीन हें प्रदर्शन लायिल्लें आसा। हें 96 प्रदर्शन आसा। हाजे पयलीं 95 पर्तगाळे मठान जाल्लें आशिल्लें तांगेलें। आनी आयच्यान तो प्रदर्शन सुरू जातलें सांजे 5 नंतर। आनी 22 तारीख पर्यंत आसतलें हें प्रदर्शन, 7 दिसां खातीर आसतलें। सकाळी 10 ते 1, सांजे 5 ते 8 पर्यंत आसतलें। आनी सगळ्या लोकांनी येवन हाजो प्रदर्शनाचो लाभ घेवचो। कोणाक अयोध्या वचपाक मेळना, जायना, कोणाक ल्हान भुरगीं आसा, कोणाक येवन तांच्यानी हें आतां ही प्रतिकृती जी आसा ही अयोध्याची कंप्लीट मंदिराची प्रतिकृती जाल्ली आसा। आनी प्रत्येकानी कोण येवन हाजो प्रदर्शन पळोवन वचचें अशें आमी तांचे कडेन मागतात। My name is Vinay Rao, Tumkur district, Gubi Taluk, in Karnataka. Now I am present in Ayodhya Rama Mandira in Madgaon. This model is presented in promoted for Rama Identity Principle. This is starting from 2022 to at present. This is 96th Pradarshana. I am Sankalpa in 108 places in Bhishma Pratigna. This continuously Pradarshana in 2022 to 2025. So this model is made up of wood, foam board, thermocol. This is look like a palace. Some old age people do not go for in Ayodhya. They have seen for this model in here only. This is completed model. This model like Ayodhya temple. Ayodhya temple completed.